नमस्कार येवकार तुमकां। काल आमी पळयलें की रेल्वेच्या पटरीचेर खुबशा हजारांनी लोक दूधसागर पळोवपाक भायर सरले आनी तांकां आडयले। आतां दोन गजाली आसा, ह्यो विशय आमी तुमच्या मुखार हाडटा। एक गजाल म्हणजे ह्या हजारांनी लोकांक जर इतले जर नेचर आवडटा, हांव मानता की तांकां नेचर आवडटा, जाल्यार तुमी जेन्ना म्हादेचो विशय आसता, जेन्ना बाकीचे एनवायरमेंटाचो विशय आसता, जेन्ना मोल्यांचोच विशय आशिल्लो, जेन्ना मोले वाचया म्हणून, तेन्ना ह्या हजारांनी लोक खंय आशिल्ले? ते फक्त दूधसागरच पळोवपाक जाय आनी तुमकां दूधसागर जर वाटोवपाक जाय जाल्यार तुमकां म्हादय वाटोवची पडटली आनी एनवायरमेंटूय वाटोवचें पडटलें। हे तांचे तकलेन येना काय फक्त दूधसागर पळोवपा खातीर इतली रिस्क घेवन 11 किलोमिटर चलप, 11 वचप 11 येवप, म्हणजे 22 किलोमिटर चलपा खातीर ते रेडी आसा, जाल्यार आंदोलनां जाता तेन्ना हे पर्यावरण प्रेमी, पर्यावरण मोगी आनी पर्यावरणाक इतलो रिस्पेक्ट करपी मनीस खंय आसता? दुसरी गजाल, RPFन आमी पळयलें लोकांक उठाबश्यो काडपाक लायल्यो, जी गजाल चूक। कारण खंयच्याच अधिकाऱ्याक इतलो रायट ना की तो स्वता जज जावन थंयच्या थंय ताणें डिसिजन दिवपाचें। जर लोकांनी वायोलेट केल्लो रूल जाल्यार तांचेर केसी घालपाक जाय, न्यायालया मुखार येवपाचो आनी न्यायालयाक रायट आसता तांकां शिक्षा दिवपाची। आमी जर पुलीस अधिकाऱ्यांच्या किंवा बाकीच्या अधिकाऱ्यांच्या हातान शिक्षा दिवपाचो रायट दिलो जाल्यार कायदो आनी सुवेवस्था खंय पावतली ते आमकां चिंतपाक सुद्दां शकपा ना। आमी पळयता, आमी सपोर्ट करना जे लोक गेले म्हणून, पूण आमी हेय सपोर्ट करना की लोकांक अश्यो उठाबश्यो काडपाक लावप आनी कोण कोण लोक काय म्हटल्यार जाल्यार थंय ते गेल्ले लोक तातूंत सिलेक्ट करप थोड्या लोकांक आनी उठाबश्यो काडपाक लावप, हो न्याय सारको न्हय। आमी सांगला ते ओपिनियन आमचे आसा, तुमचे ओपिनियन एखाद्यो डिफरंट आसूं शकता। वी कॅन डिफर इन ओपिनियन्स। सो तुमचे कितें ओपिनियन आसा ते तुमी कॉमेंट सेक्शनान सांगा, डिसेंटली सांगा। कोण गोदी मिडिया बी म्हणपाची गरज ना, कारण हे सगळे आमी करता पळय ते गोंयच्या खातीर करता, गोंयच्या पर्यावरणा खातीर करता आनी कांय विशय आसा जे लोकां मुखार हाडपा खातीर करता। सो तुमी कॉमेंट्स करा आनी सांगा आमकां की तुमचे ओपिनियन कितें आसा। उठाबश्यो काडपाक लायल्यो त्यो सारक्यो काय चूक? आनी दुसरें, इतले पर्यावरण प्रेमी आनी पर्यावरणाक आवड आसपी लोक जेन्ना म्हादय सारको विशय आसता तेन्ना ते खंय आसता? हे तुमकां कितें दिसता हे तुमी सांगा। तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज हब आनी वचचे पयलीं आमकां फॉलो किंवा सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। पळयत राव गोवा न्यूज। तुम पळयतात गोवा न्यूज हब।